नमस्कार आनी योगकार, तुम्ही पळयता आवाज माझ्या गोंयचो चॅनल. आनी कोण गोंयकार. I am here in Mandrem where that boy's mother was killed by one Bingtakar with his car. I came to find out their story, okay? And this is for all of you to hear, share and pass it on to know what is happening in Goa. Chaisu MLA and CM Pramod Sawant, this is the side from the family. सांग रे बाबा कितें आलां तें. हांव, म्हाजी मामी आनी हांव 5:30 सुमार शॉपार बसलेले. आमचें धाकटुलें एक शॉप आहा, लॉन्ड्री आनी कोकोनट सेलिंग. सो हांव तें बसलेलें थिंगा, तो येयलो पेटेन घेवन. आमी ताका जाप करूंक ना कांय ना, तो धमकी दिवंक लागलो. पयल्यो मामीक म्हाजी धमकी दितालो तो, मागीर परतून तो धमकी दिवंक लागलो. हांवें ताका रातीक विचारलें, बाबा हांव येयलो 8 सुमार, तो गेलो येवंक ना. 10 सुमार तो येयलो. हांवें ताका विचारलें, बाबा तूं हिंगा गाडी दवरताय, थिंगा वयताय हॉटेलान, थिंगा वयता हॉटेलान, थिंगाच वच, गाडी थिंगाच दवर, थिंगाच जे खा कितें कर, हिंगा गाडी दवरूं नाका. तेणें म्हाका पुशअप केलो. पुशअप केलो. हांवें तरी असो मोगान सांगलें ताका, बाबा कितें करताय तूं. हांवें हिंदीन विचारलें, भाई किधर क्या कर रहा है, क्यों हे कर रहा है, ऐसा विचारलें. मैं हात नहीं लगाया तेरे को. तरी आसतना तेणें म्हाजे गोमटे हिंगा गड्डलो, हो हो गड्डलो म्हाज्या हात, हो इंजर्ड हात जावो जाल्यार तोय दाखयता, बेल्ट घातला दोना सायडीन. सो तो इंजर्ड हा हात म्हणून कळलें म्हाका. मागीर हांवें ताका सांगलें, बाबा म्हाजो हात इंजर्ड आहा, मागीर जायना. हांवें तेजो हात धरलो आनी घांस मारलो तेज्या हातीक, म्हाजो गोवो सोडोवपाक. गोवो सोडपाक हांवें घांस मारलो, तो तेणें सोडलो हात म्हाजो, सोडलो. आनी मामी म्हाजी विचारूंक गेली ताका, कित्याक गोळ्याक गड्डलो. मामीच्या केश्ट्यांक घट धरलो, केश्ट्यांक घट धरलो आनी खांदार दोनाय भुजां हिंगा पांये धरल्या आनी ओडटा मामी म्हाजी. हांव वाडूंक वयता, तेजी मामी म्हाका डॅडी आनी धुकलतात, वचो नाकाय थिंगा म्हणून. मागीर तेजी मामीनूच ताका सोडयलो आनी ताका घेवन गेली. आनी मागीर हांवें तेजी म्हाजी मामीक म्हाका उखलूंक जायना आसली एका हातीन, म्हटल्यार ती दोनूय हात जाय पडटात कितें वस उखलते. ती हेवी मनीस आसली, ती मोटी मनीस आसली. आनी कोण शॉपा वयली एक बायलेक आपयली, ती एका एके सायडीन धरूंक लायली, हांवें एके सायडीन धरली, उखल्ली, व्हरोन दवरली, दवरली, बसयली. ती म्हणाली म्हाका, बाबा आपूण हे सायडीन बसना, ते सायडीन बसता. ओके चल बस घेवन. ती कदेल घेवन थिंगा बसोंक वयताली, तितल्यान तो गाडी मड रोड आहा ह्यो धाकटुलो रस्तो, त्या रस्त्यान फास्ट येयलो आनी मामीचेर मारून 14 मिटराक पयस उडयली. आनी जी तेन्ना ती मामी म्हाजी पडली थिंगा, आनी ते सायडींतल्यान म्हाजो बॉस हारलो. हांव तिकडे हारलो, बॉसाकशीन उलयतालो हांव. एक बारीक तेशीन कामाक वता, 2 म्हयने कामाकूय वचोंक ना तेशीन. न्यू इयर फर्स्टार म्हाका एक्सिडंट जाला. पयलो हांव वयता न्यू इयर फर्स्टारसून हो वगत मेरेन हांव घरान आहा. म्हाजेशीन एक काम ना, म्हाजेशीन काम कांय ना. त्या पात्रांक म्हाज्या वचून तो मारून उडोवन वचपाचो इतली कॅपेसिटी आहली तेशी. तो जम्प करिना जाल्यार तो मेल्लोच, म्हाजो पात्रांव तो मेल्लोच जम्प करून. पूण म्हाजी आवय गेली, ती ऑन the spot गेली. जेन्ना म्हाजी आवयक ती तकली हांवें दाग हिणें दवरले, तेन्ना हांवें तिका दामली, तेन्ना तिणें म्हाका हिंगा घांस मारलो, जीव सोडलो. आनी म्हाजे पेटे कोणाक अजून चापोवंक ना. कोणें चाबला जाल्यार सांगचें म्हाका, म्हाजे पेटे चाबले. म्हाजे इतले पेटे फ्रेंडली, तूं ये, हांव फुड्यान रावना, पेट्यांक म्हाजे हात लाय, कांयच करचें ना. पाय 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 म्हाजो, हांव दुबय हाडलो, म्हाका कोणें येल्लो दुबय. थिंगाय म्हाजी सॅलरी उणी म्हणून थिंगाचे 1000, म्हणजे हिंगा 20,000. I can't do anything with 20,000. थिंगा रुमान कितें खांक हाडुचें पडटा, घरा 10,000 धाडुचे, पण म्हाजी सेवींग कांय. कितकी वर्सां पाय मेला? पाय 2020 मार्च 21, 2020. आनी मामी म्हाजी ह्या वर्सा February 21. Okay, you have listen to the story सगळे गोंयकार. This is the story from the family side who has lost their mother due to this accident. आतां धाकटुलो हो व्हिडिओ काडून तुमकां कुशीक घालता आनी दाखयता खूंय एक्सिडंट जाला पळय तो. म्हाजी एकूच मागणी आहा, माय पाय आनी चेड्याकूय एटेम्प्ट टू मर्डर तिगांयकूय तुमी भितर घालपाची. No murder, sorry, not attempt, it's a direct murder. So please, I hope I will see proper action from the officer concerned. राजेश सिनानीचे केसीचें जालां तें पुरो. आनीक तियात्र करचें न्हू. सारको आहा तो कायदो लाया रे. कुशीक आहा तो दुसरो व्हिडियो पळय, खंय कितें जालां पळय तें.